सुरवातेक आमी गीत घेवया A5 पेज नंबर 3. Bukti somnia Dayon gurun yeta Viswas turun yeta Papa mukareta Atmian sotan Bapa Usung yetang tuka Atmian sotan Bapa Usung yetang tuka. सगळ्यांक तुमकां देव बरोच दिवं. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नाफी Amen. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसो. मोगाल भयणी भावानो, आयच्या नोवेनाचो विशय जावन आसा मारिया जेजूची गोवाय. मारिया आमचे मायन देवाच्या उतराक पयलो आनी वयलो जागो दिलो आनी ह्याच उतरा प्रमाणे ती सदांच जियेली. जायते कोश्ट सोंसले पूण तिणें आपलो भावाट देवाचेर सदांच दवरलो आनी जेजूची गोवाय जाली. ह्या नोवेनांत भाग घेतना मारये भाशेन देवाच्या बोलान आमी जेजूचे गोवाय जावं सोम्याची कृपा आमकां मागुया. पयले भावानो, आयज आमी दुसरें नव्यान कोत्ता मूत सायबिणीचे. मारिया जेजूची गोवाय जाली. सगल्यो आमच्यो संवसारान आवय आसा तांच्या पासत आमी मागुया. मारयेचे देखीन ताणेन आपल्या कुटुंबान आवयांनी मार्गदर्शन घेवंक तेचें जिवीत आपणावंक ह्या मिसा भेटेन आमी मागता. आनी तेच परी आमचे सोंपलेले आवय फ्लोरेन्सिया लुईस हेच्या वती पासत आमी मागता. दोनी देवान तेच्या आत्म्यांक संस्कार दिवंक आनी तेंच्या कुटुंबा पासत आमी मागुया. हे पवित्र रितीन फावते परी वाट घेवचे खातीर आमची पातकां ओडकून घेवया. काळजांतान दुगदोत्तल्या बोगसणे दिवच्याक तुका बापान धाडला सोम्या काकुतकर. सोम्या काकलुतकर. तूं पातक्यांक आपयलाय क्रिस्ता काकुतकर. क्रिस्ता काकलुतकर. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवापाच्या उजव्याक बसलाय सोम्या काकुतकर. सोम्या काकलुतकर. सर पदवेदार देव आमची काकुतकरूंक आनी आमची पातकां बगसूंक आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. प्रार्थया. सर पदवेदार देवा, भाग्योत आंकवार मारेची शकाय आमकां फावो केल्या देखून आमी सतसता. हे मोगाल आवयचे विनंतीन ह्या संवसारान सर वायटा वेगळ्यांतली आमकां वाटाय आनी सर्गार सासणाच्या सुखाक आमकां पावय. आमच्या सोम्याव तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुज्या पवित्रत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या ससनांक. आमेन. भाग्योन पावलून कोरीतकारांक बरयलेले पयले चिटी वेले वाचप. भावा भयणीनो, तुमचे मोदें हांव आयलोलो तेन्ना सुंदर भाशेची हुशारकाय आनी व्हडली व्हडली जाणवाय दाखोवन देवान दिल्ली साक्षी हांवें तुमकां परगटूंक ना. तुमचे मोदें आसलो तेन्ना जेजू शिवाय मुणगे कुर्सार मारलोल्या क्रिस्ता शिवाय दुसऱ्या कित्याचीच ओळख म्हाका ना म्हूण हांवें तुमकां दाखयला. हांव तुमचे मोदें आयलोलो तेन्ना म्हजे सोकतेर पात येवन न्हय पूण भियोवन आनी कांपून आयलोलो. हांवें तुमकां खात्री दितोले मनशाचे जानवाये पोरमोणे उतोर परगटूंक ना,
आनी निरोप दिवंक ना, पूण हें सगलें आत्म्याचे सोक्तेन घडोवन आयलें. म्हणटोच तुमच्या भावार्थाची बुनयाद मनशाची जानवाय न्हय, पूण देवाची शक्ती. देवाचें उतर हें: देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब: सर्वेस्परा, तुजे समूर्तीचो हांव कितलो मोग कोत्ता. सगळीं म्हणुया: सर्वेस्परा, तुजे समूर्तीचो हांव कितलो मोग कोत्ता. तुजे समूर्तीचो हांव मोग कोत्ता कितलो. दिसभर ती म्हज्या मनांतूच आसा. तुज्यो आज्ञा सदांच म्हजें जिवीत चलयतात. तांचे वरवीं तुवें म्हाका म्हज्या दुस्माना परस शाणो केलाय. जबाब: सर्वेस्परा, तुजे समूर्तीचो हांव कितलो मोग कोत्ता. तुजी कुशी हांव नियाळीत आसा देखून सगल्या म्हज्या गुरू परस हांव शाणो जालां. तुजे कायदे सांबाळटा देखून जाणट्याचे जानवाये परस अदीक व्हड म्हजी जानवाय. जबाब: सर्वेस्परा, तुजे समूर्तीचो हांव कितलो मोग कोत्ता. तुज्या उतराक पाळो दिवचे खातीर पातकांच्या मार्गार हांव पांय दवरिना. तुज्या कायद्यांक पाठ करून हांव चलोना, कित्याक तूंच म्हाका तांची समजणी दिताय. जबाब: सर्वेस्परा, तुजे समूर्तीचो हांव कितलो मोग कोत्ता. सगळीं उबी रावया. सर्वेस्पराक जय, सर्वेस्पराक जय जय जय. सर्वेस्पराक जय, सर्वेस्पराक जय, सर्वेस्पराक जय जय जय. सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा. गरिबांक बरी खबर दिवंक ताणें म्हाका धाडला. सर्वेस्पराक जय, सर्वेस्पराक जय जय जय. सर्वेस्पराक जय, सर्वेस्पराक जय, सर्वेस्पराक जय जय जय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका परमणे जेसू क्रिस्ताचे शिवर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेसू नासरेताक आयलो. थंय तो ल्हान व्हड जालो. आपले सवय प्रमाणे सोनवारा दिसा तो देवस्थानान गेलो आनी वाचूंक उबो रावलो. इजियस प्रवक्त्याचें पुस्तक ताका काडून दिलें आनी पुस्तक उसयतना अशें भरलें आसा तें ताका मेळ्ळें. सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा. ताणें म्हाका अभिशेक केला गरिबांक बरी खबर दिवंक, खैद्यांक सुटका परगटूंक आनी कुड्ड्यांक पोत्तून नदर दिवंक, जुलुमांक सांपडलेल्यांक सोडूंक आनी सर्वेस्पराचे कुरपेचें वरस परगट करूंक ताणें म्हाका धाडला. आनी पुस्तक कोडून आनी तें सेवका कडेन परत दिवन तो बसलो. देवस्थानान आसलेल्या सवेस्ताचे दोळे ताचेर लायलेले आसले तेन्ना ताणें तांकां सांगूंक सुरू केलें, तुमी आतांच आयकलां हें शास्त्र लेखूच आयज खरें जालें. आनी सगळीं ताका शाबासकी दितालीं आनी ताच्या तोंडांतली भास सोदताली ती माणकुली उतरां आयकून अजाप जाताली. ताणें म्हटलें, वो झुजेचो पूत न्हय. आनी ताणें तांकां जाप दिली, वयसा तुकांच तूं बरो कर. ही म्हणणी दुबावीण तुमी म्हाका लायल्यात आनी म्हणटल्यात काफरनावान तुवें जायती केली म्हूण आमी आयकलां. ते हांगा तुज्या काश्या गांवान घरा कर. मागीर ताणें म्हटलें, हांव तुमकां खरें सांगता, खंयच्याच प्रवाद्याक आपल्या काश्या गांवान मान मेळ्ळोसो ना. आनी एक सत तुमकां सांगता, एलिजेच्या काळार 3 वर्सां आनी 6 म्हयने स्वर्ग धांबून उरलो
आख्ख्या देशान व्हड भूक पडली तेन्ना इस्रायेलान जायत्यो विधवा आसल्यो पूण सिडोन मुलकांतल्या सेरेप्ता नगरांतल्या विधवेक काडून तांतली एकली सोरी एलिजाक धाडलो आना. तशेंच एलिसेव प्रवक्त्याच्या काळार जायते कोडकार आसले पूण सिरियेच्या नामानाक काडून तांतलो एकलोय नितोड जालो ना. आनी हें आयकून देवस्थानान आसली तितली तिळ्ळी आनी उठून ताका शारा भायर घातलो. तांचें शार बांदलोलें आसा त्या दोंगराच्या माथ्यार तान ताका सोकला शेवटून उडोवंक थंय पर्यान ताका घेवन गेली पूण सारको तांचे मदलो चलून तो आपले वाटेन गेलो. जेसू क्रिस्ताचे शिवर्तमानी. वखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाल बाबडेनो, एक आवय आपल्या सुपुल्ल्याक भुरग्याक घेवन ट्रेनान पयण कोत्ताली आनी ही पयण कोत्ताना ह्या सुपुल्ल्या भुरग्याक ह्या आवय आपले ओटयेन घेवन बोगोर बोगोर पोशेताली आनी हो भुरगो आवयक वेंग मारून तेचे किस घेतालो. जायतो वेळ तेणीन पयण केले आनी थिंगा जायतो लोक आसलो उदी करून आवय आसल्योत. त्या भुरग्याक पळोवन ती खुशाल जाली. घोडेक तांकां घोडेक थिंगा वाज येयल्ली पयण करून पूण त्या भुरग्याक आनी आवयक पळोवन तांकां बरें दिसलें. वातावरण सोबीत जालें आनी अशें म्हाका बाबडे न्हू ह्या भुरग्याक आनी आवयक पळयत जाल्यार तांचो मोग शीम नासलो म्हणजे अनकंडिशनल. आनी एक आवयक म्हणून येता एक तर भुरगो आवयक मोग कोत्ता जाल्यार कितलें बरें दिसता. अशें कितें म्हाका बाबडे न्हू आमची आवय स्वर्गीची स्वर्गांत ती आसा पूण संवसारान आमच्या बरोबर आसा. आनी ही आवय आमकां जेन्ना आमी पयण कोत्ताना जावं घडयेक आमकां भलायकी ना घडयेक आमकां दुयेंस जाता पूण ह्या आवय म्हाका बाबडे न्हू आमकां सगल्यांक वेगळयता आनी खिरीतपणी जेजूचो मोग आमचे सगळ्यांतेन ओतलो. बापान तर पुताक संवसारान धाडलो ह्या आवय वरवीं आनी ह्या आवय आपलो मोग सुपूर्णायेन सगल्यांक दिता. एक सारको मोग वेगळयता आनी ह्या पासत मारिया जेजू गोवाय जाली. आयच्या पयल्या वाचपान आमी आयकलां आनी पयल्या वाचपान भाग्योत पावलो अशें म्हणटा तुमचो भवाट मनशाचे जानवायचे बुनादीर न्हय पूण देवाच्या शक्तीचेर बांदलेलो आसा. देखून मोच पडून भाग्योत पावलो म्हणटा ते भाशेन की कुर्सार किडायलेल्या क्रिस्ताची गोवाय हांवें तुमकां परगट केला. घडयेक ताका बडकून फाव जाली कोस्ट धुमाडो मेवलो पूण तो भियेलो ना पूण खरेतपणी जेजूचो परगटना तो जालो आनी जेजूचो गोवाय जालो. आयच्या शिवर्तनान पळयता हांव जेजू खरेतपणी ध्येय मंत्रान वता आनी पुस्तक वाचता. अशें म्हणटा तो सर्वेस्पराचो आत्मा म्हजेर आसा ताणें म्हाका अभिशेक केला गरिबांक बरी खबर दिवंक. खरेंच जेजू वेता थंय बापाची खबर परगट्टालो आनी आमी पळयता जेन्ना शिवर्तमानान पळयलां जेजू लोक म्हणटा धोयाचो पूत मारिया ताची आवय हें आयकोन कितें भोगलें ना जायत. घडयेक जेजून थिंगा आपल्या गांवघरा विजमिता करूंक ना पूण मोगाच्या बाबडून ह्या वेळार आमकां उगडास येता जेजून आनी मारियेक आमोतण आसलें खाना गांवांत आनी काजाराच्या माटवान मोगाच्या बाबडून सोरो सोंपलो तेन्ना मारियेक हुस्को जालो. ही फामील घडयेक लॉजीक पडटली म्हजो पूत सांगता तो करात कित्याक मारिया बिसोड आसली जेजूच्या वावरान आनी ती जावन आसली जेजूची घोवाय. आनी ह्या पासत उदक आसलें तें सोरो जाता. व्हडलें पयलें विस्मीत काना गांवांत घडटा मारयेचे विणवणेन तर भयणी भावानू केद्दें व्हडलें ओजे आपूण येता विस्मीत उदक आसलें चाकून पडत जाल्यार सोरो जालो आनी मारयेन
खिरीतपणी तांकां सांगलें म्हजो पूत सांगता ते करात आनी मारयेची मिळवणी जाली. तर मारिया जावन आसा जेजूची गवाय. आयज मोगाचे बाबडेनो आमी ह्या दुसऱ्या नोव्हेना आसतना खिरीतपणी आमी मारयेचो उलो मारुया. मारिया आमची आलाशिरो, तुजे विशीं माये व्हड व्हड वस्तू देवान केल्यो. आमच्या गोरसांनी आमच्या मागण्यांक कान दी. आमच्या सालोयच्या फिरगोसकारांक सगळ्या वेगण्यांतली निवारूंक कुडी आत्म्याची सगल्यांक भलायकी दी. राख आनी सांबाळ माये अशें सांग. दाना तोयरेच्या वेल्यार आमी गीत घेवया C14. आमची पेटोवंक आमची काळजां तातूंत घालता, आमची मोनां दोगोर पिता, स्विकार कर म्हूण प्रार्थना मागता. वावडो आल्तारांत ताका चोरो समोर पिता, आमचे सुख दूख सोरपेटोयता, मानून घे म्हूण विनोद कोता. चवडो बदलतलो, जेजूची गर्द जातलो, आमकां परतून तो मेळटलो, जेजू आमचे घर जातलो. मोच्या बाबडेनो, मोचे आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदा देवपाक मानता असलें जावन मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या नाक्या पवित्र सुबेच्या दबाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. देवा आमच्या स्वर्गीचे बापा, मनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्याच पुतान आंकवार मारयतान जल्म घेतना तेची आंकवारपण इबाडूंक ना, पूण विचित्र तरेन ती पवित्र केलें. आपणे घेतिल्ल्या मनशा समा वरवीं आमकांय आमच्या पातकांतली निवारून तो पवित्र करूंक आनी अशी आमची पेटोवणी तुका मानता तसली सांग. त्याच क्रिस्ता आमच्या समे वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारताव. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिनवासिया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवेद बापा सर पदवेदार आनी सासनाचे देवा, सर काले सरताय आमी तुका दिनवासूंक फावो कायदो आनी आमच्या फायदेचो. आंकवार मारेक आमी नमान कोत्तना एकाच ताळ्यान आमी तुका वखणटाव. तुका वंदिता तुजी किर्ती परगोडटा. आपल्या आंकवारपणाची वडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासनीक प्रकाश तेणें संवसाराक फाकयलो. तांची सांगाती आमचे ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संवसार बोल्ल्या तुज्या वैभवान. ओ स्वर्गी तुका सोय सोय, सर्वेस्पराचे नांवी येतात ताका सोय. ओ स्वर्गी तुका सोय सोय. पप्पा क्रॉस पफयत तूं सगल्या पवित्रपणाची सर तुज्या पफयत आत्म्यांक धाडून इदेणी पवित्र करून मागताव. जावं ती आमकां आमच्या समेया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कश्ट मरोंक ससुंगवेच्या आदी ताणें उणो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, वो तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, कनफेन दिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी आतलें पियात, ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें रगत, पातकांचे भक्षणे मेळच्याक
तुमचे पासत आनी सोमेच मनशा पासत ते वारवतले हे म्हज्या उगडासा करात. पापडताचो गोटा पर गोटुया. Jezu, tucie moronami somorupta, tucie ponocivon ponami porgota, tucia enia kami odrekta. बापा जेसूच्या मरणाचो आनी पुनरुज्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास कोत्ता आनी वो जिविताचो उडो सोडवणीची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार सेवा करूंक आमकां फाव केले देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत येवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्यान एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, फिलिप नेरे आमच्या गोड येवपाक आनी सगळे याज्ञिकी वर्गाराबर ते एका प्रितमोगान भाडय. पुनरुज्जीवनपणाचो बरवास सुरू मेल्यात ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां निश्टाकोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परसडीत मुखार मावड पळोवन फाव कर. आमा समेस्ताची दया कर म्हाका तकबार मारी देवाची माई सांगाती ते चपोती भाग्योत दोमदूत आनी सरकाली तुका मानवल्यात ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासनाची सुखात आमकां वांटो दी. थंय सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या ससनांक आमेन. आमच्या सोडबोंडाराच्या आदल्या मनान धरून जेजून शिकयल्या मागणे सगळी भावार्थानुसार या. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जाव, तुझे राय आमकां येवं, तुझी खुशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळीन पळोवं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या परमेश्वरान उतरेकता तर आमकां तुज्या उदार काकुतीन सर पातकांनी सोटोय आनी सर आकांतांतली भाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोमदूतांक म्हळें तुमकां शांत व्हरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या भावार्थी दीस घाल आनी तूं खुशी प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ तुजी येता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. आमेन. सोमयाची शांती सदांकाल तुमचे सव्या आसूं. तुमची सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेली संसाराचे पाप कातले आमची काकूत कर. देवाचे शेली संसाराचे पाप कातले आमची काकूत कर. देवाचे शेली संसाराचे पाप कातले आमकां शांती दी. ही देवाशेळी संवसाराचे पाप काडटले अशें जेवणा पयल्यान ती सुभागी. सोमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. ओत्मी कुमन्याचे मागणे. मोज्या जेजू बो पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तूं परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत
म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत यो म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोले पोरी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोशिलो कोडसुरू केदीच म्हाका निर्मिनाका. आमेन. प्रार्थया. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाल बापा, भाग्योत आंकवार मारे खातीर तुका दिनवासून सतसान आमी हो संस्कार घेतला. ताचे वरवीं मनीस जाल्ल्या तुज्या पुताच्या कुडी रोगतान तुवें आमकां मोयपासान पोसलें. ह्या पोसणान ताच्या देवीक जिवितान दिसान दीस ओदीक वाडय. सासणांक ताच्या एकवटान आमी आसोसय कर. तेच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो. तुमचे सवे आसो. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूंक. आमेन. वचून यात जेजू क्रिस्त शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. गीत घेवया T29 पेज नंबर 216. Soda sada tu so, zau shivut ya magniazo, mutan tu kakilia deku, adaras ropat kiazo, soda saito ala shiro. Am kaduso, so that I